सरकार म्हणटा म्हाका बदल दिसता, पूण म्हापशा वाठारांत लोक व्हांवताना दिसता हे मात खरें. खोर्ले म्हापसा उदक भरिल्ल्यान म्हापशेचो जाल्लो विकास उक्ताडार येयलो. हो विशय घेवन समाज वावुरप्यांनी थळाव्या आमदारा सयत नगरपालिकेक धारेर धरले. ये तो बस ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है अशें म्हणत सरकाराक उजरावन काडले. आज सरकाराक एकूच विनंती जावंक सोदता, फक्त ती पब्लिसिटी स्टंट बंद करा आणि ग्राउंडाचेर येवन कामां करपाची गरज आसा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की लोकांक ते 1000 लोक परत परत तेच व्हरून सगळ्या कडेन बसयता आणि लोक आपल्याक जॉईन जाले म्हणून सांगता. खरें तुमचें कमळ फुलोवपाक जाय न्हू जाल्यार ते कमळ गांवांनी जेन्ना बुडटा पळय ते बुडटा ते उदकान कमळ सोडा, तेन्ना तुमकां कळटलें. बुडटा ते उदकान कमळ सोडा. जेन्ना काल जो इन्सिडंट तर घडलेलो आनी तो तर व्हांवून गेल्लो, कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची? कोण घेवपाची? ल्हान भुरगे. तो तेज्या जाग्यार तर ल्हान भुरगे थंयसर गेल्ले मार थंयसर कोणाक सोडून. मागीर कोण जबाबदारी कोण घेतलो? मागीर फक्त 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो आलो. लहराई जात्रेक जे भाशेन लोक गेला ते भाशेन 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो आलो. म्हणल्यार मनशाची व्हॅल्यू त्या टायमाचेर करपाची. 10 लाख न्हू, हे चेडू भुरगे म्हणून ताका 5 लाख दिवपाचे. सो सरकारान डिझास्टर जावचे पयलीं, कित्याक तुमी दोंगर खणून दवरल्या, ओपन दवरल्या, हे वायनाड जे जावपाची शक्यता भरपूर आसा गोंयान. हांगासर म्हाका हांगा पळोवंक ना, हांगासर पळोवपाची गरज आसा. पूण हे जावच्या पयलीं प्रिव्हेन्शन करप हे सरकाराचें काम. जोशुआन मातसो दोळो ओपन करपाचो, डिझास्टर मॅनेजमेंटाक आपोवन बसोवपाचो आणि जे म्युनिसिपालिटीन जे न्हिदलेले आहा वर्सूयभर न्हिदता पळय तांकां जागृत करपाची गरज आसा. आमी खोर्ले आयज जेन्ना पावस पडलो 2 दिसां पयलीं तेन्ना सगळ्यान डेंजरस सिट्युएशन आमी म्हापशा खोर्ले हांगासर पळयलें. आनी म्हाका जाल्यार हांगा दिसता कितें सांग, म्हाका बदल दिसता. हे जे मिरयतात न्हू न्यूजांचेर, म्हाका बदल दिसता, म्हाका बदल दिसता. कसलो बदल दिसता रे? लोक व्हांवताना दिसता मरे, हांगा शेतां पुरतना दिसता, डोंगर कापताना दिसता, झरे न्हंय बाई आटयतना दिसता. कितें म्युनिसिपालिटी कांय कामाची ना, PWD कांयच कामाची ना, आमदार कांयच कामाचो ना, पंच कांयच कामाचो ना, सरपंच, कावन्सिलर, आमचो चेअरपर्सन कांयच कामाचो ना. हेंच्यांनी अक्षरशः लोकांक आयज मारून उडोवपाचो. हेंच्यांनी सुपारी घेतल्या हेंच्यांनी. अरे बारीक बारीक कामां हेंचे कडेन जायना, गटर क्लीन करपाची कामां जायना. अरे जेन्ना पावस वयता तेन्ना एमीचे कर्तव्य जाता, बाबा रे तो लोड खंयच्यान येयलो, एक रिपोर्ट तयार करपाचो आसता. कितें तो लोड खंयच्यान येयलो, कोणाक कितलो इफेक्ट जालो, खंयच्या घरान उदीक गेलें, कितें कोणाक त्रास जाले, हो रिपोर्ट काडून मागीर ती कामां करपाची आसता. तर तुमी मेल्यान खुर्चे गरम करतात, टायमपास करून येयले हांगासर. JCB हांगा घालता. कळ्ळें? म्हणूंक जाय खंयसर WRDचो डिपार्टमेंटाचे जे इंजिनियर जे आसा तेंच्यांनी येवन वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसा ते कॉन्क्रीट ते हेका घातलेले आसा, नालाक जे घातलेले आहा ते कॉन्क्रीट घातलेले कित्याक लागून खबर आसा की रिटेनिंग वॉल दोनाय सायडीक जी आसली तो खणून तो व्हाळ जो आसलो, नाला जो आसलो तो रूम जातालो. लोकांच्या घरांक कितें प्रॉब्लेम जावंक फावना म्हणून तो दोनाय सायडीक कॉन्क्रीट घातलेले, रिटेनिंग वॉली घातलेल्यो. तेंच्यांनी कितें केलें, इंजिनियराक कमिशन मेळोंक जाय म्हणून ते ग्रावंडाचेर जो फ्लोर जो आहा उदीक जे व्हांवून जे वयता तेजेर हेंच्यांनी ठीक जवळ 30 ते 40 सेंटीमीटर PCC घातली कॉन्क्रिटाची. कित्याक लागून 1 क्युबिक मिटर जर 4000 जर धरलो तेजेर एका क्युबिक मिटरा फाटल्यान हांकां 1000 तरी कमिशन मेळपाक जाय न्हू. अशें जर 1000 क्युबिक मिटर जर जाले तर कितले पयशे जाले? काल हांगासर उदीक येवन आख्खो रस्त्यार उदीक येवन हांगासर लोकांच्या घरांनी मांडांनी उदीक गेलें. आनी अशें उदीक येयलें, फ्लो येयलो की अक्षरशः भितूर आमच्या दर्याचो बी व्हडलो कसो तसो फ्लो येयलो हांगासर. आनी पळोवण्या सारकें सामकी भयानक जाल्ली स्थिती हांगासर. लोकांच्या आख्ख्या घरांनी बी उदीक. आनी थंयसर एक बायकवालो तो बाबडो व्हांवून गेलो पण तेजें नशीब बरें आमच्या सातेरीन आनी हांगा घाटेश्वरान ताका वाचयलो. कित्याक नाल्यार तो अक्षरशः गेल्लो न्ही, कोणाक काय थांब पता कळचो नासलो की बाबा खंयचो भुरगो कितें आहा तो. गाडी सुद्दां तेजी घेतो सातवाक थंयसर तो शिरतालो. आनी तेज्या वांगडा आनी 2-3 गाडयो अश्यो बँड जाल्ल्यो की व्हांवून वयपाचे स्थितीर आसल्यो. हांव हेका म्हाका एकूच सांगचें पडटा की हे प्रशासन आसा, आमची म्युनिसिपालिटी आसा, चेअरपर्सन आसा, आमचो आमदार आसा, तेंच्यांनी हेजेर तोडगो कितें काडलेलो. पावस येतलो म्हणून पयलीं सांगला आनी आतां ऑलमोस्ट मे म्हयनो सोंपात येयलो. आनी पयलीं कशें आसलें, पयलीं मे म्हयन्या पयलीं सगळे खोळयो बिळयो रेडी आसताल्यो. पण हेंचें कशें जाता, हेंचे कोण बुडलो कोण मेलो की मागीर ही खोरी बिरी घेवन येता. ही परिस्थिती आमची म्युनिसिपालिटीची. आनी हेका जबाबदार म्हणटात हांव म्युनिसिपालिटी आनी आमचो आमदार. पण हांव लोकांक आतां म्युनिसिपालिटीक सांगता की हे आतां अजून हो निकतो टेलर आहा, पिक्चर अजून सुरू जावपाचें आहा, तेन्ना हेच्या पयलीं कितें आहा तें काम करून घ्या सगळें सारकें. नाल्यार मागीर
आमी कितें म्हटलें तुमकां मागीर तुमी हें करूं नाका. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.